no, it's not. I know the fare is 10 rupee. And what was really shocking for me was that the driver, he jumped on the brakes, they opened the doors and they kicked me out of. Welcome back again on my channel Jason Max Radira. काही व्हिडिओ पहिलो वॉल्टर लोबो एक एक्टिविस्ट या एक व्हिडिओ ब्लॉगर आसा पळय तेणी हो व्हिडिओ घातलेलो तो हांवें व्हिडिओ पळयलो की एक टुरिस्टाक सतयल्लो फुडल्या कसो सतयलो ती एक बसीर चडली आनी पर्टिक्युलर डिस्टन्साक ट्रॅवल करपाक आशिल्ली तिका सो थंयचे फेर कशे आयले 10 रुपया आयले सो तिणी 20 रुपया दिले आनी इन रिटर्न 10 रुपया परत मागले ते उतराक ते कंडक्टरान या ड्रायव्हरान तिका भरपूर वायट कितें म्हटलें आनी बसीचे दार ओपन केले आनी वच म्हटलें हें सिच्युएशन जालें आतां तिणी सांगलें इतलेंच म्हाका खबर आसा हांवें इन एक्चुअल पळोवना हेंवूय एक्सेप्ट करता कितें जालां सिच्युएशन या कितें तेंचे वादावादी जाल्या पळय सगळेशे कंडक्टर आसता पळय ते लिटरेट आसना इवन ड्रायव्हर आसता पळय ते इतले शिकलेले आसना तिंकां इतलें अंडरस्टँडूय जाता जाल्यार म्हाका खबर ना थोड्यांक जाताय बी पूण आमकां हें समजूंक जाय जे हे इंटरनॅशनल टुरिस्ट येता पळय तिंकां आमी खंय तरी हांगा बरी सर्वीस दिवंक जाय खंय तरी ते टुरिजम जे पयलू गोंयांत आशिल्लें हांव ल्हान आसतना भरपूरशे हिप्पी हे ते हिंकां पळयतालो ते गोंयांत येताले एन्जॉय करताले हांगा सोरोत मेळटा म्हणून न्ही हांगा बरें थंड आसतालें हांगा तिंकां अशें आसा तिंच्या देशांनी नॉर्मली तिची स्कीन पळोवन ती अशा देशान आसतली ज्या देशांचेर थंड वातावरण आसतलें सो तिंचे कशें आसा ते स्कीन थंय फेर आसता थंडाई आसले सो ती हांगा थंडूय बीन घेवपाक येता आनी हांगा कशें आसा गरमी बीन वत तिंकां सनबात म्हणटा पळय तेवूय घेवपाक येता आतां ते तिंचे पॉयंट ऑफ व्ह्यून आनी तिंची लायफ कशें आसा तिंचे थंय ती कितें काम करता हें तुमकां कोण्णा खबर नासता थोडे बार्बर आसता थोडे ल्हान ल्हान वेंडर्स आसता हे ल्हान काम करपी आसता तिंचे कशें आसा थंयची करन्सी चड आसल्या कारणान तिंकां अफोर्ड जाता ती गोंयांत येता एन्जॉय करता आनी आयज तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की गोंयची टुरिजम देंवलेली आसा जितले इंटरनॅशनल टुरिस्ट गोंयांत येताले पळय ते आतां गोंयान सोडून मालवण या आनी खंयचे स्टेट्सांनी वयता कित्याक गोंयांत तिंकां खंय तरी भंय दिसता जिवाचेंचे हाड येतले या तिंकां कोण कितें वायट म्हणटलो हें गोंय पयलू नाशिल्लें आनी ते कंडक्टरान बस ड्रायव्हरान हें अंडरस्टँड करपाक पडटलें तुमचे एक चुके खातीर सगळ्या गोंयाक भोगता सेम रिव्यू ती आपल्या स्टेट आपल्या कंट्रीन वयतली पळय तेन्ना दितली तेवूय तेंचे आडे कडेन जे सोयरेदायरे आहा पळय ते हांगा येवचे ना ते दुसरे कडेन वयतले तुमचेच पोटा आड येतले पळय हांव ते कशा टुरिस्टाचो इतले कशा म्हणजे ते रेस्टॉरंट या टॅक्सी सर्वीस या टुरिस्टांक कितें फॅसिलिटी लागता पळय ते हितून ना सॅक्टरान पूण म्हाका अंडरस्टँड जाता कित्याक हांवूय टुरींग करता हांवूय कसो भोंवत आसता हांव खंयच्या दुसऱ्या स्टेटीन सुद्दां गेलो न्ही जाल्यार म्हाका थंय अशें दिसता की बाबा तेंच्यांनी सर्वीस बरी दिवंक जाय लँग्वेज कळो या ना कळो इंडियेन तर कशें हिंदी एटलिस्ट यू शूड अंडरस्टँड हिंदी एंड एट लास्ट सम स्टेट्स दे कॅन अंडरस्टँड इंग्लीश ऑल्सो सो आमचें जें कन्वर्सेशन आसता पळय तिंकां अंडरस्टँडूय जावं जाय आनी तेंच्यांनी इन रिटर्न आमकां बरें कितें दिवंक जाय हें आमकां अंडरस्टँड करपाक जाय जो वॉल्टर लोबो म्हणटा पळय ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर या मिनिस्ट्री ऑफ गोवा तिंकां कितें म्हणटा पॉयंट आवट करून म्हणटा ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर तो कितें तेजें लायसन्स सस्पेंड करतलो या तेका कितें तेजो पोट मारतलो तेवूय बीन रॉंग तेजें पोट चलता आनी सेकंडली हे भरपूरशे कंडक्टर ड्रायव्हर अशें कित्याक बिहेव करता कित्याक ते इन्फ्लुयन्स ऑफ ड्रग्स या अल्कोहोल आसता पिवन या कितें म्हणटा ते चिविंग गश्टी बीन म्हणटा पळय टॉबॅको हे ते खाता सिगरेट स्मोकिंग हे तेवूय बीन करता आनी ते इन्फ्लुयन्सान ते अशें बिहेव करता तिंकां अशें दिसता जेजो स्किनीचो कलर गोरो आसा या आमचे हिप्पी हे टुरिस्ट भायले जे कंट्रीजातले टुरिस्ट आसता पळय तिंचो कलर पळयल्यार तिंकां दिसता तेंचे कडेन भरपूरशे डॉलर्स या भरपूरशे करन्सी आसता सो ते सगळी करन्सी तिंकांच दिवं सो ते जर 20 रुपयान तेजें पोट भरताले आनी तेणी ते 20 रुपया खातीर हे गोंयचें नांव बाद करपाचें जें केलें पळय तें रॉंग आसा आनी हितून गव्हर्मेंटान खंय तरी हस्तक्षेप करूंक जाय गव्हर्मेंटान ते जे कोण बस ड्रायव्हर्स आसता जे कोण ट्रान्सपोर्ट फॅसिलिटी आसता या टुरिजमान जितल्यो फॅसिलिटी दिता पळय जे कोण लिंक्ड आसता पळय तांकां प्रॉपर गायडन्स करूंक जाय आनी प्रॉपर गायडलायन्स एक दिवंक जाय पेपर डॉक्युमेंटेड गायडन्स दिवंक जाय आनी ते तुमच्यानी फॉलो करूंक जाय हेंवूय मॉनिटर करूंक जाय जे पर्यंत हें जायना ते पर्यंत आमचें टुरिजम जें देंवलां पळय तें वाडचें ना जे गोंय बॅकडेटेड आशिल्लें पळय गोंयांत इतलें कशें लग्झरी लायफ नाशिल्ली पूण
गोंयान भरपूर सुखाची लायफ आशिल्ली. लक्झरी लायफ आतां कशें सिच्युएशन जाला, लक्झरी लायफ म्हणल्यार व्हडल्यो व्हडल्यो बिल्डिंगो सामके अमेरिकेक ते आसता पळय तशे सामके रोड्स हे तेका डेव्हलपमेंट समजता. पूण हे डेव्हलपमेंट न्ही, डेव्हलपमेंट म्हणल्यार बरी लायफ. खंय तरी तुका बरें कितें मेळटा, सामकें कशें टेन्शन नासतना एन्जॉय करपाक मेळटा आनी टेन्शन नासतना तुका बरी न्हीद पडटा. थोडे दीस तूं खंय टुरिंगाक वयता या एन्जॉयमेंट करपाक वयता थंय तूं थोडे दीस तुजे लायफाचेर जितलो स्ट्रेस आसता पळय तो स्ट्रेस तुजो देंवता. म्हणून कोण भोंवपाक वयता ती लायफ जेन्ना मेळटा पळय तेन्ना ताका टुरिजम बेस्ट टुरिजम म्हणटा. सो आमकां खंय तरी गोंयाक आयज अशें जावपाक पडटलें आनी हे मिनिस्टरांनी सगळ्यांनी इनपूट दिवंक जाय. एवरी टायम हेका तेका टॉन्ट मारून हेका तेका रिस्पॉन्सिबल दवरून कांयच चेंज जावपा ना. आमी ते गोंयकारपण जे मनीसपण आमचे कडेन पयलू आशिल्ले पळय ते आयज आमकां हाडपा जाय परत आनी ते आयज आमी राखोवं जाय. हा व्हिडिओ चड वाडयना, तुमकां समजला आसतलें हांव कितें म्हणपाक सोदतें. थँक्यू फॉर वॉचिंग. राधे राधे.